नमस्कार इश्टानो. ह्या दिसांनी गोंयान रियल इस्टेट माफियान कितें धुमाकूळ घालून थेयल्लो आहा तो आमी सगळ्यांनीच पळयल्लो आसा इश्टानो. आनी आमी परत परत हेजेर विशय काडीत आसता, हेजेर उलयत आसता, आवाज उखलीत आसता. पूण आमी एक म्हत्वाची गोश्ट विसारतात, तें म्हटल्यार हे ब्युरोक्रेट्स, हे जे ऑफिसर्स जे ऑफिसान बसलेले आसता आनी आमी पॉलिटिशनाक आमच्या गाळयो घालीत आसता, तांकां बरें वायट म्हणीत आसता. पूण हे जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा पळय ते तेंचे आतां कर्मचारी जावन बसलेले आहा, जे सॅलरी गव्हर्मेंटा कडल्यान घेतले पूण कामां हेंची करतले, ब्रोकरांची, जे मिनिस्टर म्हणून बसलेले आहा. सो आतां इश्टानो 2 ऑक्टोबर येवपाचो जालो, हेंची आतां नाटकां चालू जातली, आपुणूच व्हरोन कचरो घालतलो आनी आपुणूच साफ सफाईची कामां करतात अशें दाखयतले पळय. तितून ह्या 2 ऑक्टोबराक आमी कितें तरी एक इम्पॉर्टंट काम करया. 2 ऑक्टोबराच्या आदल्या दिसा 1 ऑक्टोबराक एक प्रोटेस्ट ऑर्गनायज केला TCP डिपार्टमेंटाच्या समोर पाट्यार पणजे. हो प्रोटेस्ट कितें आनी कारण कितें तें समजून घेवया पयलीं. चीफ टावन प्लॅनर म्हणून एक पोजिशन आहा, जो की हेड ऑफ डिपार्टमेंट ह्या TCP डिपार्टमेंटाचो, टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचो. तो जावन आसा बाब राजेश नायक. बाब राजेश नायक ह्या वर्सा 2024 एप्रिलान रिटायर जावचो आसलो. पूण तो बरें काम करता. कितें गोंय विकपाचें, मिनिस्टरा वांगडा बसून, ब्रोकरा वांगडा बसून. म्हणून ताका मिनिस्टरान एक्सटेंशन दिला की आनीक थोडे जागे वीक रिटायर जावच्या पयलीं, आमी मेळोन धंदो करया आनी तूं मागीर सुशेगाद रिटायरमेंट घे. काय दिताय काय ना देवाक खबर. काय ते बदानी सारकें एक्सटेंशनाचेर एक्सटेंशन चालू उरतली सायकल ती. पूण हो जितले दीस त्या खुर्चेर आसतलो तितले दीस गोंयाक धोको आहा इश्टानो. हें आमकां पयलीं मान्य करून घेवपाक जाय. त्या कारणाक लागून ह्या वर्साच्या गांधी जयंती दिसा कचरो व्हरोन उडोवन साफ करच्या पुरतीत आमी मर्यादीत रावया नाका. ही नाटकां करतात पळय तसले. आमी कितें करया, सिस्टम क्लीन कशी जातली तेजेरूय लक्ष दिवया. आनी त्या हेतून विथ दॅट ऑब्जेक्टीव आमी हो 1 ऑक्टोबर सांजचे 3 ते 5 ह्या वेळाचेर एक प्रोटेस्ट ऑर्गनायज केला. प्रोटेस्टाक कितें कितें आसतलें तें ह्या इन्विटेशनाचेरूच इश्टानो मेन्शन केल्लेलें आहा. हो एक सायलंट प्रोटेस्ट आसतलो, पिसफूल प्रोटेस्ट, सायलंट प्रोटेस्ट. स्लोगरींग आसचें ना, भाशणबाजी आसचें ना, नारेबाजी आसची ना, मायक आसचो ना. म्हत्वाचें म्हटल्यार शांतपणेन थंय एकठांय जावपाचें, TCP ऑफिस क्लीन करपाचें, TCPच्या अवती क्लिनींग करपाचें. आमी करया तें. आमचें ऑफिस न्हू तें, गोंयकारांचें ऑफिस तें, गव्हर्मेंट ऑफिस तें. गव्हर्मेंट कोण? वी द पीपल. आमी साफ सफाई करया. तशीच सिस्टमूय क्लीन जावपाक जाय. म्हणून राजेश नायकाक सांगया, बाबा रे पुरो, तुजी सर्वीस खूब जाली, आमकां खूब फोंडान घातलें तुवें आमकां गोंयकारांक, आतां पुरो कर, रिटायरमेंट घे घराचो. सो ह्या प्रोटेस्टाक कशें कितें आसतलें तें इश्टानो तुमकां एकदां हांव वाचून दाखयता. जे जे बॅनर्स म्हटल्यार जे जे ग्रुप्स येतले सपोर्ट करपाक ह्या प्रोटेस्टाक, आमी ह्या इन्विटेशनाचेर खंयचोच लोगो घालूंक ना, खंयचेच कोणाच्या ऑर्गनायजेशनाचें नांव घालूंक ना. तेजें कारण म्हटल्यार इश्टानो, हांवें न्हू एक बूक वाचलेलो खूब वर्सां पयलीं, गूड टू ग्रेट. आनी हांवें आमच्या टिमीक सजेस्ट केलें की म्हटल्यार आमी आमच्या टिमीक नांवूय दिवया नाका, पूण आमचो ऑब्जेक्टीव एक आसतलो गोंय वाचोवपाचो. ह्या बुकान गूड टू ग्रेटान एक म्हण फ्रेज आसलेली, ती तुमकां इश्टानो वाचून दाखयता. यू कॅन अकम्प्लिश एनीथींग इन लायफ प्रोवायडेड दॅट यू डू नॉट मायंड हू गेट्स द क्रेडीट. हॅरी एस ट्रुमन. आमी हे कॉन्सेप्ट फॉलो करता. म्हणून प्रत्येकाक दिसपाक जाय, कोणाक आपलो लोगो घालून हो बॅनर वापरूंक सो दिसता वापरा, कांयच हरकत ना, टील द टायम ऑब्जेक्टीव इज मॅट. क्रेडीट कोणूय घेव, आमचो तो विशय ना, आमचो तो मुद्दो ना, आमचें काम जाल्लेलें आमकां जाय. सो त्या संदर्भान जे कोण संघटना ह्या प्रोटेस्टाक, पिसफूल प्रोटेस्टाक तेंको दितले, सपोर्ट करतले, आनी आमची अपील हा सगळ्यांनी सपोर्ट करूंक जाय. तेंच्यांनी आपले बॅनर घेवन येवचे. प्रत्येकाक आपलोच प्रोटेस्ट सो दिसूंक जाय. हो आमीच करता, आपलें इन्वॉल्वमेंट आसा हितून. सो प्रत्येकाक दिसूंक जाय. म्हणून तुमी तुमचे बॅनर्स घेवन येया, ग्रूप घेवन येया, जाता तितले जास्ती गर्दी करया थंय.
मिडिया आसतली, तुम्ही मिडियाक बायट्स दिया, काय हरकत ना. जांकां कोणाक स्ट्रीट प्लेस बीन करूंकशे दिसता तेंच्यांनी स्ट्रीट प्लेस केल्या, आतां ऑडियन्स आसतलीच थंय. मागीर आमचें आनी एक काम आसतलें, पेटिशन. राजेश नायकाक आमी एक पत्र दिताले, तें पेटिशन आमी थंय सर्क्युलेट करतले. ते सर्क्युलेशनाच्या टायमार आमकां थोडे व्हॉलंटियर्स जाय पडटले. तें पेटिशन कितें तें हांव रीड करून दाखयता इश्टानो. मागीर चीफ टावन प्लॅनराक आमी 5-5 जाण वचून मेळया, जे आमी 39 प्रोटेस्ट केल्लो तेन्ना 10-10 जाण आमकां वयर वचपाक दिल्ले, तशें वचून सगळे जाण वचून ताका रिक्वेस्ट करया, बाबा रे पुरो जाली तुजी सर्वीस, पुरो कर आतां, खूब जालें, चल घरा, रिटायरमेंट घे तूं. हे प्रत्येक जाणांनी वचून ताका सांगल्या बरें. आमकां दुबाव आहा तो लीव बीन घेत, बऱ्याची गोश्ट. हेजो अर्थ भंय आहा पूण लज ना. पूण मागीर जेन्ना ड्युटी जॉयन जातलो पळय, तो जायना जाल्यार पुरो म्हणटा आमी, पूण जेन्ना केन्ना जातलो परत या आनी परत दिवया, 1 तारखेक वचून इनवर्ट करया. हो उपाय आहा, पर्याय आहा आमचे कडेन, काय हरकत ना. तो नाहलो सुद्दां ऑफिसान म्हणून, पूण आमी वचून हो डिमांड घालप गरजेचो. तेज्या फुडें बशीन येयल्ले तुमी बरें जातलें, कित्याक थंय आनी पार्किंगाची बीन भानगडी नाका. स्वताचें उदक स्वता घेवन येया. बेश्टो थंय कचरो करया नाका. आमी क्लिनलीनसाक वयता तेजे परतेत करून येवया नाका. आनी टायम मातशें आमी स्ट्रिक्टली पाळया, 3 ते 5. आतां इश्टानो, आनी एक म्हत्वाची गोश्ट म्हटल्यार आतां आमी जे लेटर दिताले चीफ टावन प्लॅनराक, त्या लेटरान कितें आहा तें तुमकां वाचून दाखयता इश्टानो. टू मिस्टर राजेश नायक, चीफ टावन प्लॅनर, CTP. Subject: a public demand for your resignation from the post of chief town planner. Dear Mr. Rajesh Naik, we citizens of Goa have gathered today at your office in the Town and Country Planning Department to place before you our collective demand for your resignation from the exalted post that you are presently occupying based on an inappropriate extension order issued by the Goa government just before the Lok Sabha elections were announced this year. We are convinced on the grounds laid out below that you have brought monumental disgrace to the office of Chief Town Planner and the entire reputation of town planners in the state. You have been with the CTP office since 2017. Since then, the TCP department has been on a road of steady degeneration. Today, we have arrived at a stage where your further continuance in office have threatened the state's very existence. Every single malicious, corrupt act of the present government to undo the planned development of Goa in favor of real estate predators and mafia have been supported, endorsed, and notified by you. The following decisions, all of which are contrary to the planned development of Goa, are listed below for the knowledge of all Goa citizens. You have endorsed and supported the conversion of more than 23,16,572 square meters of land under Section 16B of the TCP Act. The 16B provision have now been withdrawn due to public protest and legal action. You supported the amendment, you endorsed the conversions, change of zone, and you supported the withdrawal. You have endorsed and supported the conversion of more than 22,14,719 square meters of land under Section 17(2) of the TCP Act. You supported the amendment, you supported the conversions. What is worse, of total 22,14,719 square meters converted under Section 17(2), 8,25,648 square meters were converted in the week prior to the announcement of the Goa Assembly elections and the Model Code of Conduct. As a result of this collaboration, you were provided an extension of your appointment 1 day prior to the coming into force of the election Model Code of Conduct, when you ought to have been retired in public interest. This is a gross instance of corruption for which you and the appointing authority are both liable under the Prevention of Corruption Act, but you nevertheless and shamelessly continue to remain in office. You have endorsed
and supported the proposed conversion of more than 3,82,589 square meters of land under Section 39A of the TCP Act. You supported the amendment, you have supported the conversions, and if you are not stopped, you will allow final notifications as well. Shockingly, you have overseen the zone change of over 6,67,288 square meters of land having non-development slopes, NDS. In other words, more than 30% of the zone changes that you have signed off on have involved the convergence of NDS. At Old Goa, with reference to the UNESCO listed World Heritage Site, though you are notified as the competent authority under the Ancient Monuments and Archaeological Sites and Remains Act 1958, you have done precious little to demarcate and prepare statutory plans for the National Monuments Authority under the regulated and prohibited zones. The CTP and his office are the fulcrum of systematic and scientific planning of the land use and land use intensity permitted in the state. This responsibility commences from the provisions of Section 9 of the TCP Act 1974 and beyond. The CTP therefore plays a critical role in the planned development of the state. He is the principal anchor between the TCP department and the board. His study and advice are mandatory for the board before it takes any decisions. You have completely abdicated this role and become a mechanical signatory to every decision of the prevailing TCP minister, even when you knew that such decision would offend public morals and public interest. We do not know whether this conduct is amenable to your conscience as planner and as a Goan, or whether you are doing all this under duress. Whatever the reason, the harm your actions have already caused to the environmental fabric of the state, merely to further your own personal interest, is phenomenal. You could have stopped it all by ensuring that proper studies and advice were offered to the board and to the government on all these important policy matters. But you not only kept quiet, but disgraced your profession by blindly signing all documents, never dissenting, and always doing as per the whims of your political masters, which include the real estate lobbies operating in the state. We therefore collectively demand that you cease coming to this office forthwith, because even another day of your attendance causes even more distress to the state's environment. This is a unanimous demand. In combination with the delivery of this letter, citizens will also attempt to wash and clean up the town and country planning office to clear it of all its corruption in anticipation of Gandhi Jayanti tomorrow, that is 2nd October. Sincerely. इश्टानो, हे लेटर आमी ताका दिवपाक सोदता, सगळ्यांनी हेजेर सायन मारची. जर कोणाक ह्या लेटराची कॉपी जाय जाल्यार आमकां ईमेल धाडची ipsavegoa@gmail.com. आमी तुमकां लेटर कंट्रोल्ड कॉपी ऑफ दीस लेटर तुमकां आमी शेअर करतले. तशेंच जे कोण इच्छूक आहा टू बी वॉलंटियर्स फॉर दीस प्रोग्राम, फॉर दीस इव्हेंट ऑन 1st October, तेंच्यांनी आपलो इंट्रस्ट आमकां ईमेल करचो ipsavegoa@gmail.com. मेळोन करया इश्टानो. परत आमकां आमचें गोंय आमच्या हातीन घेवपाक जाय आनी हे जे सगळे धंदे चलयला रियल इस्टेटाचे ह्या सरकारान ते बंद करपाक जाय. अँड लेट्स स्टार्ट फ्रॉम TCP डिपार्टमेंट. विचार करा इश्टानो. देव बरें करूं.